जे तरेन विजय सरदेसाय पोट तिडकीन विधानसभेत प्रश्न मांडटा ते तरेन ताणें काँग्रेसीचो बावटो हातांत घेवन गोंयांत विरोधी पक्ष घट करपाक जाय अशी इत्सा पणजेचो आदलो महापौर आनी काँग्रेसीचो फुडारी उदय मडकयकारान उक्तायल्या. हालींच्या काँग्रेसीन स्थापन केल्ल्या समितींत आशिल्लीं नांवां पळयलीं जाल्यार गोंयांत काँग्रेस फुडें सरची ना अशें म्हणीत ताणें नवीन नेमिल्ल्या समिती विशीं नाराजी उक्तायली. 35 वर्सां जालीं हांव त्या पयलीं कमिटीन आसलो, यूथ काँग्रेसच्या कमिटीन, आनी एक दिसता की एक ओपोजिशन पार्टी गोंयान स्ट्रॉंग आसची. कित्याक खंयच्या हितून जेन्ना ओपोजिशन आसता तेन्नाच रुलींग पार्टी कितें तरी भंयान मातशें तरी कितें तरी सारकें करता. आनी आतांच्या हितून ती नांव पळयत जाल्यार म्हाका दिसना की पार्टी आनीक, म्हाका दिसता एक अशेंच जर चलत जाल्यार ही गोंयान काँग्रेस पार्टी हिस्ट्री जावंक शकता. त्या खातीरूच एक आज विजय सरदेसाय वन मॅन आर्मी म्हणूं येता ताका, एकटोच एमएलए तो एसेंब्लीन, पूण सगळे इशू जे इशू तो मांडटा पळय, खंयचे म्हादय इशू आसूं जावं कितें, आतां ट्रॅफीक जॅम काल तेणें उलयलो, कुठ्ठाळे ट्रॅफीक जॅम जाता जावं आनी कित्याचेर तो इशू तो त्या पोटतिडकीन तो मांडटा, जे उलयता, म्हणजे गोंयकारांक खरेंच एक आशा कशी दिसता की खरोच एक हो एक ओपोजिशन लिडर कसो आसा गोंयान म्हणून. आनी म्हाजें पर्सनल मत, हांवें म्हणलां सुद्दां पर्सनल मत की अशा लिडरा कडेन काँग्रेस पार्टीन आपली पार्टी तेज्या ताका हँड ओवर करप आनी तेजे कडेन एक दिवप, एक चान्स घेवपाक कितें जालां. आतां पयलीं विजय सरदेसाय काँग्रेसचोच पयलींचो आनी कांय कारणा खातीर तो सोडून गेलो. आनी तूं जाणा की हांगासर जे कोण आसा हेजी नांवां पळयत जाल्यार एक दोन चार नांवां सोडलीं जाल्यार बाकीचे फक्त नांवां पुरते थंय आसात, नांवांक ऑफीस बेरर म्हणून. आनी बॅक स्टेपींग, इगो प्रॉब्लेम, हे असल्यांनी पार्टी वयर सरपाची ना. हे इगो कुशीक दवरूंक जाय. बॅक स्टेपींग जो नेचर आसा पळय हेंच्यांनी हो पयलो बंद जावंक जाय सारकें, जाल्यारूच पार्टी उबी वयर सरतली. आनी एकूच ना गोंयकारांक सुद्दां आमी आतां खूब जाणां उलयता, सगळ्यांक दिसता की विजय सरदेसाय काँग्रेस पार्टी येवचो, तेजी पार्टी एक तर तेणें मर्ज करची आनी काँग्रेसची कमान आपल्या हातीन घेवची. कित्याक तो एक ताका तेजो एक फायटींग नेचर, तो एक झगडटा ते पळयत जाल्यार आनी तो उलयता ते पॉयंट टू पॉयंट उलयता ते कोतान दिसता की काँग्रेसीक फाल्यां जर बरी जर भविश्य जर भवितव्य जर हाडटलो गोंयान जाल्यार विजय सरदेसाय सारकोच एक बरो मनीस पार्टीची कमान सांबाळपी जाय.